हेजेर शॉर्ट एंड डिस्टन्स टू एमपीटी म्हणून जो डॉक्युमेंट आसा तेजे वयल्यान तर दिसता हो लोकांक लागून ना हो जो रोड करता तो लोकांक लागून ना हे फक्त पोलिसांक लागून आसा तर तुम्ही अजून पर्यंत लोकांक एक्सप्लेन केले ना तर आमकाय बीन ते खंय तरी पटना तेका लागून पोरयेचे लोकूय बी खंय तरी हे बरोबर हो नॅशनल हायवे 17B जेन्ना गोंयांत कोळसो हाडपाक सुरू जालो 1999 तेन्नाच त्याच टायमार हो हायवे म्हूण डिक्लेर जालो हायवे खंयच्यान एमपीटी कडल्यान फक्त बायताकोल 34 किलोमिटराचो हायवे म्हणल्यार हे तुमकां स्पश्ट जावपाक जाय हाचें कारण आसा फक्त एमपीटींतल्यान कोल हाडपाक आनी हो कोल कर्नाटका व्हरून आमचे कर्नाटकाचे लोकांची जी गिरेस्तकाय आसा ती काबार करून अमेरिके आनी युरोपाक स्टील दिवप म्हणल्यार आमचो सरकार अजून ब्रिटीश कॉलोनियल सरकारूच आसा बदललो ना तोच सरकार चालू आसा आनी तेच ब्रिटीश कायदे वापरून नॅशनल हायवे एक्ट जाका कसलेच कॉन्स्टिट्युशनल हे ना आनी मनीसपणां ना हो कायदो वापरून लोकांची जमनी फोर्सान व्हरूंक सोदता आनी कित्याक लागून व्हरूंक सोदता हे चीफ इंजिनियर PWDचो स्वता जे सांगता हाजे वयल्यानूच स्पश्ट जाता तो म्हणटा की आपूण कन्सिडरींग दॅट द शॉर्टेस्ट डिस्टन्स फॉर ट्रॅफीक ऑन NH-17B लिडींग टू मोर्मुगांव पोर्ट एंड इट्स प्रायोरिटी ऑल्टरनेटीव 7 इज रेकमेंडेड फॉर अप्रुवल म्हणल्यार आमचो सरकार हे कोळशाचे जे कॉर्पोरेशन आसा कंपनीज आसा तांचो गुलाम जावन आसा आनी तांचे खातीर आमचे गांव सगळे काबार करपाक सोदता आतां हो ब्रिज जो सरकार बांदूंक सोदता हो ब्रिज फक्त लोटलेचे आनी बोरयेचे लोकां खातीर तांचे गांव आनी तांची जीवन काबार करतलो इतलेंच न्ही हो ब्रिज जालो जाल्यार वास्को शहरान पयलीं म्हळ्यार एमपीटी जो कोळसो हँडल करता तो 2-3 पटीन वाडटलो वास्को शहरा लागीं जे जे फिशरमॅन आमचे नुस्तेकार भाव भयणी आसात तांकां सगळ्यांक काडून भायर मारून तांकां जे कोल हँडलींग आसा ते वाडोवपाक पडटले ह्या हायवे लागून इतलेंच न्ही हो हायवे जालो जाल्यार रासय कुडतरे चांद्रा राशोल पंचवाडी सावड्डे शिरोडा दुर्भाट आनी जुवारी न्हंयेचे देगेर जे जे गांव आसा हे सगळे काबार जातले सोंपतले कित्याक सगळे कडेन जेटीज प्रपोज केल्ली आसा आनी हे जेटीज जातल्यो खासनांनी कोळसो हाडटले आनी गांवांतल्यान रस्ते हाडून हे हायवे जॉयन करतले म्हणल्यार आमचे सबंद गोंय काबार जातले हो हायवे जालो जाल्यार हाका लागून गोंयांत कोळसो नाका आमची संस्था मुखार सरल्या आनी सगळे गोंयकारांक आमी उलो मारतात सगळे गोंयकार आमची भाव भयणी खंयी आसूं खंयी रावूं सगळ्यांनी मुखार सरून हो कोळशाचो हायवे बंद करपाक पडटलो ना जाल्यार फाल्यां आमच्यांनी हें आडावपाक जावपाचें ना जे येवपाचे आसा गोंयचेर हांचो जो कोळशाचे कॉर्पोरेशनाचे आनी गव्हर्मेंटाचो जो प्लॅन आसा 137 मिलियन टन्स हाडपाक हो करपा खातीर तांणी सगळी योजना केल्या सगळी तयारी केल्या नॅशनल वॉटरवेज एक्ट आसूं मेजर पोर्ट्स ऑथॉरिटी एक्ट आसूं सागरमाला प्रोग्राम सगळे CRZ नोटिफिकेशन पासून बदलूंक कळ्ळां की खाजनाक प्रोटेक्शन आसपाना CRZ नोटिफिकेशन 2019 आयले जाल्यार सबंद गोंयची खाजना व्हरतले कोळश्या लागून सो हे सगळे जे गैर आसा जी आमची लोकांची 2017 साकून लढाई चालू आसा हातूंत हो हायवे एक प्रमुख आमकां पॉयंट आसा जे हाजेर आमी झगडून हे आडावपाकूच पडटले आनी हाजे खातीर सगळे गोंयकारांनी भायर सरूंक पडटले आनी आमकां खात्री आसा की आमची भाव भयणी सगळ्यो येतल्यो आनी जे भशेन इतली वर्सां आमी गोंय सांबाळप ते आमी कशे भशेन सांबाळटले कितेंय जावं हो कोळशाचो हायवे नॅशनल हायवे 17B आमी जावपाक दिवपाचे नात आमचे लोकांची जी गरजो आसात त्यो फुलफील करपाक जशें सांगलां हो ब्रिज रिपेर करा नाजाल्यार सायडीन पॅरल लो लेवल ब्रिज करा हाय लेवल आमकां कशेंच नाका आनी लँड एक्विजिशन करनासतना तुमी लोकांचे हे प्रोब्लेम सॉल्व करा एक मिटर पासून लँड एक्वायर करनासतना तुमच्यांनी प्रोब्लेम सॉल्व करूंक जाता
पण या कोळशाचे कॉर्पोरेशना लागी लागून 60 मीटरचे हे एक्विजिशन जे तुम्ही सबन गोय काबार करपाक करू सोदता ते आम्ही कसे जावपा दिवपाचे ना आणि हाजे खातीर गोयात कोळसो नाका। आज सरकारा कडे हेही मागता की तुम्ही समजून घ्या की हे तुम्ही जे करूंक सोदतात लोकांक फटोवन फटोवन डबल ट्रॅकिंग जे करूंक सोदताले ते तुमच्यांनी जाले ना, ते आज टायगर रिझर्व जाले जाल्यार ते सामके बंद पडटले। म्हणून तुम्ही आता हांगा ह्या सायडींतल्यान येवपाक सोदतात जाल्यार आमी जागृत आसात आणि आम्ही हे कसे जावपाक दिवपाचे ना। धन्यवाद तुमका सगळ्यांक या पत्रकार परिषदेक। आम्ही गोयचे गोयच्या खातीर नुस्त्यान बनिल्ले सगळे नागरिक परत एकदा या पत्रकार परिषदे तर्फे ते आम्ही लोकां मेरेन दाखोवन दिल्ले आसा आणि सरकाराक हे पटोवन दिल्ले आसा वेळोवेळ, तरी आजून आणि लँड एक्विजिशन करपाक आयले लोटल्याच्या गावान आणि हो रस्तो, ही ब्रिज, हे पूल कोणा खातीर आणि कित्या खातीर? पहिली म्हणल्यार ह्या आठवड्यान आम्ही UN युनायटेड नेशन्साचे एक आठवडो पाळटा एज एंटी करप्शन वीक स्टार्टेड ऑन द 9th of December। बिकॉज ऑफ दीस वी आर पुटिंग होप्स दॅट द ॲडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द स्टेट स्टॉप ऑल इट्स करप्ट प्रॅक्टिसीस ऑफ चिटिंग द स्टेक होल्डर्स। आमकां सरकारान लागणपणाक उडयल्ले आसात अशें म्हणल्यार तितून कांय म्हाका वायट दिसना, कित्याक वेळोवेळ आमी इतलो वेळ घालून इतले पयशे आमचे स्वताचे खर्च करून सगळ्यो हे पळय कागदपत्रिका एकठांय करून पोटांनी रस्त्यांनी झूज सगळें मांडलां गोंयच्या खातीर, गोंय सांबाळपा खातीर। आनी हे आमच्या सरकाराक अजून पटून येना काय? आमी हाजो सक्त विरोध करतात। आतां गोंयचे आनी एक सेंटीमिटर सुद्दां जमीन आमी भांडवलदारां खातीर आनी वो करून कोळशा खातीर दिवपाक तयार ना। हातूंत खातीर जरूय हो रस्तो आनी पूल गोंयचे आनी आमचे गांवच्या लोकां खातीर जाल्यारूच, म्हाका दिसता जो एक्झिस्टींग रोड आसा मडगांवच्यान पोंडा पर्यंत तो रोड आहा तो लोकांक सफिशियंट आहा। जरी पूल वीक जाला सरकारान तो पूल रिपेर करचो ना जाल्यार ताकाच एक पॅरलल नवो पूल बांदचो। आमकां हाय लेवल पूल नाका, हाय लेवल ब्रिज नाका, कित्याक वो हाय लेवल ब्रिज जो सरकार बांदता तो आमकां गोंयकारां खातीर न्ही फक्त कोळशा खातीर 101% शुअर हो कोळशा खातीर। कित्याक एक चीफ इंजिनियराचें एक लॅटरूय आमच्या हातीं आहा आनी ह्या सातूय ऑल्टरनेटिव्ह मदें स्पेशली हो चीफ इंजिनियर म्हणटा हो 7th ऑल्टरनेटिव्ह आहा न्ही, दॅट इज द क्लोजस्ट मुरमुगांव पोर्ट जावन भायतकर वचपाक हो क्लोजस्ट म्हणटा। लोकां खातीर जाल्यार हो लोकां खातीर क्लोजस्ट म्हणून तें कित्याक म्हणूना? आनी लोकां खातीर क्लोजस्ट जाल्यार दुसरे आमचे जे कन्सल्टंट आसात तांणी ते प्रपोज केले ते कित्याक तेणी फुडें व्हरना? वो लोकां तेणी लोकां खातीर तर पूल जाता जाल्यार तिणी लोकां आसा बरे भशेन येवन एक्सप्लेन कित्याक करुना? आमची मागणी एकूच, आमी सरकारा सांगूंक दिवपाक सोदता की आमकां वो आमच्या शेतांतल्यान पूल नाका आनी शेतांतल्यान वो रस्तो करून पूल बांदपाक आमी कशेंय दिवपा नाय। सरकार एक वाटेन शेताचे शेतकां वाडोवपाचो स्किमी काडटा आनी एवटेन आमची शेतां पुरोवन काबार करपाक सोदता। हांव उगडास करूंक सोदतां, एकदां आमचें एक नायट विजील कशें जाल्लें चांदर गांवांत 10,000 अदीक लोक आसलो त्या दिसा। आख्खो गोंयचो लोक तिंगा आख्खी रात चालली, वाती पेटयल्यो, आमचे बरोबर आमचे MLA आसले, मंत्री आसले, मिनिस्टर आसले, तिणी आमचे बरोबर रावन आमकां सपोर्ट केलो, म्हणजे आख्खे गोंयच्या लोकांक सपोर्ट केलो की कोण सारचो ना म्हण। आतांय आमकां एक आश्वासन आसा आनी गॅरंटी आसा आनी म्हाका दिसता आमचो MLA आलेस सिकेरा ताका मिनिस्टराचें पदूय मेळ्ळां आनी तो एनवायरमेंट मिनिस्टरूय आसा,
म्हणटच एनवायरमेंटाची काळजी घेवपा पासत, एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपा पासत. आतां जेन्ना आमचे लोटलेचो गांवचो लोक रस्त्यार येतलो आपली शेत पुरयता तेन्ना तेन्नाय हांव मागता आलेक्स सिकेरात एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा ताणें लोकां बरोबर वादी घेवन ना जर लोकां बरोबर त्या रस्त्याचेर वो पूल शेत कामार करतलो तेन्ना लोकां बरोबर रावचे. जे रोड एक्विजिशन जे हे केले हेजेर आवट जाले जर सर्कुलर आवट जालो तेजेर आमकां कळ्ळें की हे सर्वे नंबरांतल्यान वयता. तेजे पयलीं आमी ग्रामसभेक आमी हो जो कोळशाचो जावपाचो आसा म्हणून आमकां खबर आशिल्लें, तर आमी ग्रामसभेक घालिनाशिल्लें की बाबा कितें जावपाचें आसा तें आमकां सारकें एक्सप्लेन करा. पूण ग्रामसभेक केन्ना एक्सप्लेन केलें ना, कित्याक ते डिपार्टमेंटाक आपयले पी डब्ल्यू डी कितले फावटी लॅटर केले पंचायतींनी दोन फावटी केले पूण तेणी ती कांय रिप्लाय दिल्ली ना तेजे पयली. आनी जेन्ना हे रोड एक्विजिशनाचे सर्वे नंबर आवट जाले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हे सर्वे नंबर वयता. तेज्या नंतर आमी ते इन्फॉर्मेशन काडपाक गेले जाल्यार ते सर्वे नंबर फक्त सर्वे नंबरूच आसा, तितून एरिया खंयची वयता जावं कोणाली घर वयता हें कांयच दाखोवन दिल्ली ना आजून पर्यंत. तर हे हेजेर आमी जेन्ना अभिजीत प्रभुदेसाय जे आमकां बरी प्रेजेंटेशन दाखयली तेणी आमकां की बाबा हे असो असो हे जाल्ले आसा, तेणी आय डी आय डॉक्युमेंट काडले ते आमकां प्रेजेंटेशन दाखयलें आनी तेजे थ्रू आमकां कळ्ळें की बाबा बोरयेन रस्तो असो वयता आनी ही घरां वचपाचे चान्सीस आसा. तितून असो एक डॉक्युमेंट दाखयलो आमकां की रोड आसा तो 60 मिटर आसतलो आनी आयदर सायड 40 मिटर फ्रीज जातले. म्हणजे जे 60 मिटर रोड आसतलो ते सायडीन जे 40 मिटर आसा तेय बी फ्रीज जातले. म्हणल्यार आतां गोवर्मेंट हेजे कितें करतले हें आमकां एक्सप्लेनूच केल्लें ना. आमी इतलेंच म्हणटा की जेन्ना तुमी गांवांतल्यान रोड व्हरता तेन्ना गांवांतल्या लोकांक एक्सप्लेन करा की बाबा रोड खंयच्यान वयता, कितलीं घरां वयता, खंयच्या सर्वे नंबरांतल्यान खंयचें घर वयता, जावं देवळाक इफेक्ट जाता, जावं देवाची पेडां आसा ती इफेक्ट जाता, हे सगळ्यो गोश्टी एक्सप्लेन करपाक जाय आशिल्ल्यो गोवर्मेंटान, त्यो आजून पर्यंत सारके एक्सप्लेन केल्ले ना. तेज्या नंतर पयर आमी जेन्ना हियरींग आमी ऑब्जेक्शनां घातली ते ऑब्जेक्शनाचेर जेन्ना हियरींग आशिल्ले ते टायमार तो जो चीफ इंजिनियर आसा तो सांगता आमकां की बाबा तुमी फोंड्या वचा आनी खंय थंय हे पळया. तेज्या नंतर तेजे कडेन विचारलें आमी तो फोंडेचो जो पी डब्ल्यू डी इंजिनियर आसा ताका विचारलें जाल्यार बाबा तो सांगता आमकां आपूण खंय ती घरां वयतली कितें वयतली ते आपूण सांगूं शकता, फक्त तुमकां आमी प्लॅन दाखोवं शकता रस्तो कसो वयतलो. आतां लोकांक तुमी काळखांत दवरून जें करपाक सोदता तें आतां खंय तरी आमकां